आणि साहेब तुम्ही म्हाका हांव आय गिविंग यू इन गुड बुक आणि तुम्ही म्हाका परत परत विचारतात. सोल्युशन एकच, पेडणे मशिनां खंयची तरी व्हरून माझी जी एरिया अलॉट केली पेडणे फार्मर प्रोड्युसर कंपनी, त्या कंपनीचे पहिले हार्वेस्टिंग इमिजिएट स्टार्ट करून काबार करात. जेन्ना हांव हांगासून उठतलो नाजाल्यार हांव हांगा जीव सोडटलो. आय एम स्ट्रेट फॉरवर्ड. माझे पर्सनल इंटरेस्ट कांयच ना. इट इज इन द इंटरेस्ट ऑफ द कंपनी अँड फार्मर्स कंपनी. ना काम चालू ना थंय. दुसरी मशिनां चालू म्हणजे माझी कितें व्हेले काय म्हणटा हांव. दुसरी मशिनां म्हणजे माझी व्हरून आयडर केले न्ही म्हाका तुमी पॅरलायज करून दवरलो. आणि आय एम ब्लेमिंग बिकॉज ओनली युअर लिडर डिग्री. म्हाका पयलीं पासून वळखता. कृषी विभूषण अवॉर्ड तुमीच दिला म्हाका. तो खंयतरी भायल्यान हाडूंक ना हांवें विकतो. म्हाका आज हांगा रस्त्यार बशी पाळी येता कोणा खातीर. म्हाका रडपाक येता अक्षरशः लोकांचे दोळे फुडें हाडून. ना तुम्ही काढून व्हरता. हा तेच म्हणटा आय हॅव नॉट फेल्ड. वाय यू हॅव नॉट सर्च नोटीस ऑन मी इफ आय एम फेल्ड. म्हाका सांगा जोपर्यंत मशिनां व्हरांक ना इफ आय एम फेल्ड वाय यू नीड नॉट सर्व द नोटीस. असं आता ना तुम्ही वेल्या मशिनां साहेब. ना साहेब आय वोंट एग्री. सो साहेब रागार जाऊ नका. हांव एग्री जायना हेचेर. तुम्ही ब्लेम करतले म्हाका खबर आसा. तुम्ही ऑफिसान बसून कामां करतात. आमी फिल्डर मरतात थंय. शेतकार फेस करचे पडटले म्हाका फाल्यां. आता म्हाका सांगा म्हाका केलो म्हणजे माझेर उपकार केले तुम्ही. प्रगतशील शेतकरी कडेन कितली मशिनां आसात म्हाका सांगा. ना म्हाका सांगा न्ही तुम्ही प्रगतशील शेतकरी कडेन कितली मशिनां आसा आणि कितली अलॉट केली. ना म्हाका इक्वेशन द्या. व्हॉट इज द रिक्वायरमेंट ऑफ गोवाची रिक्वायरमेंट कितली आसा मशिनाची. आता प्रेस आसा हा फुड्यान साहेब. आता प्रेसाच्या फुडें हांव उलयतां. हा म्हाका सांगा गोंयची रिक्वायरमेंट कितली मशिनांक. म्हाका एक सांगात रिप्लाय दियात. गोंयची मशिनाची रिक्वायरमेंट कितली ती सांगात. लेट मी नो हू हॅज फेल्ड.